बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आम्ही सुरवातेक गीत घेतलें R30 प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका महिमा तुका गावंदो निरंतरी तुका आमचे कीर्तो उपकारातून करता आमी गायो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्यान सोर तुका बसून करता आख्खे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. मोगाल भयणी भावानो, देवान संवसार रचलो आनी सोबीत सुंदर झाडां पेडां फुलां फळांनी नेटयलो आनी ताचो सांबाळ करूंक मनशाचे आदीन केलो. एका शेतकामत्याचे जिवीत आमच्या समाजांत खूब मोलादीक. तो शेत कोसता, रोयता आनी बरे तरेन सांबाळता आनी पीक उत्पन्न करता. ताच्या वावराक लागून आमी दादोस जियेता. आमकां ताची गरज आसा. ताका समाजांत मान फावो. तो सृश्टीचो बरे तरेन सांबाळ करता. तर आयज आमच्या शेतकामत्यांचो दीस करुया आनी तांचे पासत मागुया. सगळे सृश्टीचो रचणार देवाचो पूत आमचो सोडवणदार ह्या वेळार उंड्या रुपान आमचे मुखार हाजीर आसा. भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका बगुया आनी सगळ्या मनान आनी खालतीकायेन आमची मान बागोवया. ताका नमस्कार करुया. देवान आमकां जायतीं देणी दिल्यांत.
तांतलें व्हडांतलें व्हड देणें म्हणल्यार आमचें जिवीत. आनी ह्या जिवितांतल्यान आमी जायत्यो वस्तू करता. जायतीं फळां आमच्या जिविताची आमी भोगल्यांत. आनी देवाचो आस्पाव आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत आसा. म्हणटच थोडो वेळ देवान आमचे सवें केल्ले उपकार मनांत नियाळुया आनी ओगेपणान देवाक दिनवासुया. आमी गीत घेतलें हांव E12 तुजे उपकार दोनया कशे बाडयतले हांव. तुझी बरेपणा कुशीने आलतेल्या तुझो गुणीत मोग कसो मुरमिसल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पडयतल्या तुझे उपकार दोनया कशे बाडयतल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नवलाद चंद्रानी सूर्या स्वराची मोत्या दानशुरातानी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासणां गायता तुझी मोहिमा. देवाच्या उतरा विरीत आमचें जिवीत निर्फळ. देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचे वाटेक आमकां उजवाड. तर ह्या वेळार हेंच देवाचें उतर चितान आयकुया.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. दर एका नोगरांत थावन लोक जेजू सोरशी येतालो. अशें एक उरपूंच एकठांय जाल्ली तेन्ना ताणें वोपार घालून मोडे. कोण एकलो वंपी आपलें बी वपूंक गेलो. वपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी लोकान तें माडयलें आनी मोडबा वेल्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें. आनी दुसरें खोडपाचेर पडलें. तें किल्लोलें पूण शेड नासली देखून सुकलें. हेर कांट्यां मोदें पडलें आनी कांट्यां बरोबर वाडलें आनी तांणी तें दामून दवरलें. हेर बरे जमनीर पडलें आनी किल्लोन 100 पोट ताका पीक जालें. आनी व्हडल्यान आड्डून ताणें म्हळें, आयकूंक कान आसलोल्यांनी हें आयकोचें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आयज आमकां संदेश दिता. बरे जमनीर पडलेलें बी वाडटा आनी ताका खूब पीक जाता आनी मनशाच्या जिवितांत कुशालकाय हाडटा. देवान आमकां आपयल्यांत सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमी देवाचो उलो कानार घेतलो. झाडां लायलीं पूण आमचे आडसायेक लागून सांबाळ केलो ना जावन तीं सुकलीं. थोड्यांनी शेतां लायलीं, बरो परामोस केलो, पूण दुडवांक बुलोवन आपलीं शेतां बिल्डरांक विकलीं आनी सृश्टीचो नाश केलो. थोड्यांनी जमीन कोसली, बी लायलें आनी ताचो बरो सांबाळ केलो आनी तांकांय बिल्डरांनी बुलोवंक प्रयत्न केले, पूण तीं दुडवांक बुल्लीं नात आनी तांकां पीक जालें. तांच्या जिवितांत कुशालकाय भितर सरली आनी हीच कुशालकाय तांणी शेजाऱ्यांक वांटली. होच तो खरो शेतकामती आपलें आपावणें पूर्णपरी जियेता. आयज देव आमकां सगल्यांक ताचे भाशेन सृश्टीचो सांबाळ करूंक आपयता. आसाव आमी तयार. हें देवाचें उतर आनी ताचे उपरांत आमी नियाळ केला. आनी हो प्रोस्ट आमकां आमचो देव विचारता. आयज आमी आख्खी फामील कशी येद्या वेळार सांगाती आसां तेन्ना आमच्या फामिलींनी हो विचार आमी करुया. जाल्या गाय आमी बरी शेतकामती, केला गाय आमी आमचे सरभोंवती सृश्टीचो परामोस, केल्यांत गाय आमी उत्पन्न बरीं फळां
ल्हान ल्हान आमचीं कार्यां आमच्या शेतांनी आमच्या मोळांनी आमच्यान करूं येता, पूण आळसायेन आमी तीं सगळीं सोडल्यांत. आज जेजू आमचे लागीं मागता, कितलो वेळ आमचे थंय आयज आसा, त्या वेळाचो आमी फोळ काडून आमचीं शेतां, आमचीं भाटां, आमचे मोळे बरें उत्पन्न करूंक तो आमकां आपयता. देव म्हणटा माग आनी तुका मेळटलें, आनी आमच्या जोण एकल्याच्या काळजांनी कितें तरी आमी मागोंक सोदता. आनी देवा लागीं मागल्यार खऱ्या मनान देव आमकां दिल्या बगोर रावना. तरी थोडी आमची मागणी आमी बापाक उबारुया. बापा, आमचे शेतकामती खूब कश्ट करून आपलीं शेतां कोसता आनी रोयता. तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांकां भरपूर पिकावळ फावो कर म्हूण मागता. शेतकामती आपल्या वावरा वरवीं सृश्टी सांबाळटा. तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक बरे भलायकेन आनी सगल्या पिडा रोगतांतली राख आनी सांबाळ म्हूण मागता बापा. आमच्या शेतकामत्यांक सरकारान फावो त्या सवलती निर्माण करूंक आनी वेळार तांकां पावत्यो करूंक मागता बापा. तांकां बरी पिकावळ जावंक फावो तो पावस घाल आनी सगळ्या वायटांतली ती राख म्हूण मागता बापा. थोडो वेळ ओगीच रावून आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. आयचे हे ओद्दे वर आमी सृश्टीचेर नियाळ केला. सृश्टी ना जाल्यार आमी जिवंक शकना. आमच्या घरांनी आमी जेवता जाल्यार कोण तरी थंयसर आमकां जेवण करता, आनी तो म्हटल्यार आमचो शेतकामती. आमच्या जेवणाक शेतकामती जायती मेहनत करता. तुज्या लागीं भाजी येता जाल्यार कोण तरी थंयसर पोरसांत भाजी रोयता. जेवण शीत आसा जाल्यार शेतकामती खंयसर तरी आपले शेतांत वावर करून तुका पोसता.
मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां घोडे तांची मेहनत, तांचो वावर दिसना, पूण जितलेय पावटी तूं जेयता, जितलेय पावटी तूं कितेंय खाता, ही आमच्या भावा भयणीचो उगडास करुया. व्हड गिरेस न्हय ती, पूण आपलो वेवसाय, आपलो धंदो, आपलो काम सांबाळून आमचे खातीर ती वावुरतात. जावं गोंयांत व गोंया भायर आमकां जेवण येता, तर थोडो वेळ ही आमच्या शेतकामत्यांक जावं पावसांत, शियांत वा गरमेंत आपलो वावर चालूच दवरतात. तांचे खातीर मागतना आमचे खातीरूय मागुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जातना आमचे कसल्योय गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो ह्या वेळार आमी जेजूच्या पांयाशी घालुया. देवान सोबीत संवसार रचलो आनी हो सगलो संवसार मनशाच्या हातान घालो सांबाळ करूंक. पूण मनीस आपसुवार्थी व्हरतलो. एक काणी आमी आयकुल्या, एक कोंबी आनी भांगाराचें तांतें दिताली. आशेक लागून ते कोंबेकूच मारता भांगाराचें तांतें मेळूंक. आयज सृश्टी लागीं असलोच वेव्हार आमी पळयता. वेळा प्रमाणे, काळा प्रमाणे सृश्टी भांगाराचें तांतें म्हटल्यार भांगाराची उत्पन्न फावो करता. पूण आशेक लागून हे सृश्टीक आमी मारून उडयल्या. आयज वारें विकाडें, जमीन विकाडी, उदक विकाडें आनी दुयेंसां हिसपा भायर जाल्यांत. ह्या वेळार आमी आमचे सृश्टी खातीर मागुया. सायबा, तुवें नितळ सृश्टी दिल्ली ती परतून बरी करूंक आमकां सगळ्यांक तुजो आदार दी. आमचेर आशिर्वाद मागतना केरीतपणी आमी आमच्या सृश्टीचेरूय जेजूचो आशिर्वाद मागुया. थोडो वेळ ह्या उंड्यांत आसलेल्या जेजूक आमी भावार्थान पळोवया. आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो, आमच्यो खासगी गरजो, आमच्या समुदायाच्यो गरजो, आमच्या फिरगोजेच्यो गरजो, आमच्या राज्याच्यो गरजो
आमच्या देशाच्यो गरजो आनी पुराय संवसाराच्यो गरजो ताका सांगुया. हे मारेकार पिडा कोविड-19 आमच्या गोंयान जायती उंचांबोडाय घेवन आयला. ह्या पिडेक लागून आमचे खुद जायती भाव भयणां सासणाची न्हीद न्हिदल्यांत. जायती आमची भावां भयणां क्वॉरंटायन सेंटरांत पिडापीड सोंसतात. आनी जायतीं जाणां ही पिडेचें चिंतूनच भियेल्यांत. होवूय जावन आसा सृश्टीचेर केल्ल्या अन्यायाचो घोडे परिणाम. तर ह्या वेळार ह्या सगळ्या भावा भयणांक पेकेवणेचो हात लाय म्हूण मागुया. हें दुयेंस बेगीनूच पयस सरूंक आनी दोतोर आनी जे कोण आसात तांकां एक बरें वखद गुणादीक वखद मेळूंक जेजूक आमी सांगुया. सायबा, आमचें गिन्यान चलोना, पूण तूं जावन आसा एक पेकवणेचो देव. आमकां सगल्यांक ह्या पिडेंतली निवार. भावार्थान मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूक आमी आमची मागणी खतखत्यान सांगुया. आनी जेजूचोच आशिर्वाद घेवंक ह्या वेळार आमी सगळीं तयार जावुया. शेवटाक गीत गावया R15 जेजू मोगाच्या आकट्या. जेजू मोगाच्या आकट्या, आमची लासून निकालसा, तुझ्या मोगाच्या उज्या. जेजू मोगाच्या आकट्या, आमची लासून निकालसा, तुझ्या मोगाच्या उज्या. So